मुख्या मोगान देवानका एकठांय केल्या. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणीनो, पवित्र पुस्तकांत तशेंच पवित्र सोबेच्या इतिहासांत देवा दर्शनाच्या अनुभवांतल्यान जायते मनीस जेजूचे घोवाय जालोले आमकां मेळटात. देवा दर्शना वरवीं जायत्यांनी आपलें वायट जिवीत बऱ्या रस्त्यार हाडून जिविताची नवसरणी केली. सगलो संवसार जोडीत आनी आपलो जीव इबाडीत जाल्यार मनशाक कसलो आदाव. ही जेजूची उतरां बाग्योंत इनास लोयोलान बाग्योंत फ्रांसीस शावियराक म्हणली तेन्ना ह्या बाग्योंता वरवीं ताका देवाचें दर्शन मेळ्ळें आनी ताणें आपलें वायट जिवीत निटायर हाडून एक मिशनार जावन जेजूचो तो घोवाय जालो. आयच्या सेवा धर्मांचो विशय देवा दर्शनाच्या अनुभवान बाग्योंत फ्रांसीस जालो जेजूचो घोवाय. हे मिसाचे भेटेंत भाग घेतना बाग्योंत फ्रांसिसा भाशेन देवा दर्शनाच्या अनुभवांतल्यान जेजूचे दिरादीक घोवाय जावंक आमकां कृपा मागुया. संवसारी अनुभव घेवंक हांगा थंयसर धांवता, पूण देवाचो अनुभव घेवंक जायत घोडे जायतो विसर पडला. चुकीचें बोगसणें मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो भोव व्हड अपराध. हे बसत बाग्योन सदांच सांकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमचीं पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तूं मोयपासान फावो कोत्ताय त्या आत्मीक ओकोद ओदीक आमकां लाभच्याक कोतकोतीत ओथरेकांनी हे पवित्र रितीचो आमी फोळ काडचो म्हूण तुजी खोशी. तर आमचीं काळजां तुज्या पवित्र आत्म्यान चड आनीक चड बोर आनी उर्बेवंत कोर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. भावा भयणीनो, सांगतात ते समजून घेयात. हांवें पोरगोटलां तें शुभ वर्तमान मनशा थावन उपजोंक ना. खंयच्याच मनशा कडल्यान हांवें तें घेवंक ना.
वो कोणेच म्हाका ताची समजणी दिवंक ना. खुद जेजू क्रिस्तान तें म्हाका उगडापें करून दिलां. आदीं जुदेवाचें शास्त्र पाळटालो तेन्ना हांव कसो चलतालो, कसो हांव पवित्र सोबेक इसपा भायर धुमाळो दितालो आनी तिचो नाश करूंक वावरतालो तें तुमी आयकून जाणोत. तशेंच जुदेवाचें शास्त्र पाळूंक आनी म्हज्या पुर्वजांनी करून दवरलेल्यो चाली भोक्तीन राखूंक म्हजे पिरायेच्या बाराबरच्या जुदेवां परस एकदम ओदीक हांव उर्बेन बोल्लोलो. म्हजे आवयच्या कुसव्यांतावन देवान म्हाका कुशीन काडलो आनी आपले दोयाळायेन म्हाका आपयलो. ताका जाय जालें तेन्ना आपल्या पुताचें शुभ वर्तमान विदेशांक हांवें पोरगोट करचे खातीर ह्या आपल्या पुताची वळख देवानूच म्हाका उक्तापी करून दिली. त्या वेळार कोणाचीच बुद हांवें मागूंक ना, न्हय म्हूण म्हजे आदीं दोर्मदूत जाल्ल्यांक मेळूंक जेरुजाल्याक हांव वचोंक ना, पूण आराबियेच्या प्रांतांत गेलो आनी परत दमास्काक आयलो. हाचे मागीर 3 वर्सां उपरांत पेद्रूची वळख करूंक जेरुजाल्याक गेलो आनी ताचे चडशें 15 दीस रावलो. दुसऱ्या खंयच्याच दोर्मदूताक हांवें पळोवंक ना. म्हाका मेळ्ळो फक्त सोम्याचो भाव जाकोब. हांव तुमकां बरयतां तें फोट न्हय म्हूण देवा हुजीर सांगता. मागीर सिरिया आनी सिलिसिया ह्या प्रांतांतल्या थोड्या गांवांनी हांव भोंवलो. जुदेयांत आसल्यो त्यो क्रिस्ताच्यो पवित्र सभा म्हाका तोंडान वळखो नासल्यो. तांणी आयकल्लें तें इतलेंच, जो मनीस आदीं आमकां दुमाळो दितालो आनी आमच्या भावार्थाचो एका वेळार नाश करूंक वावुरतालो, तोच मनीस आतां आमचो भावार्थ परगोडटा आनी म्हजे खातीर त्यो देवाक महिमा दिताल्यो. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो सर्वेस्पोर म्हाका निवारता. सगळीं म्हणुया. सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो सर्वेस्पोर म्हाका निवारता. सगळ्या वेळा सर्वेस्पोराक दिनवासतलो. ताची स्तुती सदांच म्हज्या ओंटाचेर आसतली. सर्वेस्पोरा सवे म्हज्या आत्म्याक वडवीक मेळटा हें आयकून खालत्यांक भोगतलो संतोश. सबाब. सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो सर्वेस्पोर म्हाका निवारता. म्हजे सांगाती सर्वेस्पोराची किर्ती गाजयात. एका ताळ्यान सगलीं ताचें नांव वाखाणुया. सर्वेस्पोराक हांव आशेन सोदतां. तो म्हाका जाप दिता आनी सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. जबाब. सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो सर्वेस्पोर म्हाका निवारता. ताचेर दोळे लावून रावात. तुमी संतोषान मुरगोडटल्यात. तकली पोंदाक घालूंक तुमकां कोदींच पडचें ना. दोळडिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्पोरान जाप दिली आनी सगळ्या आकांतांतलो ताका निवारलो. जबाब. सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो सर्वेस्पोर म्हाका निवारता. ताच्या सेवकां भोंवती वेडो घालून सर्वेस्पोराचो दूत तांकां राखून दवरता. चाकून घेयात आनी पळयात. सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गूढ. ताच्या गोपांत आसरो सोदता तो मनीस बागी. सबाब. सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो सर्वेस्पोर म्हाका निवारता. उदकाराक सगळीं उबी रावया. Alleluia, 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 alleluia.
सायबा तूं सगळें जाणूय, हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणूय. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान. मोहिमा तुका सुम्या. तुंचो चलत वेताना जेजून मांडवीर बसुल्ल्या मातेव नांवांच्या एका मनशाक देखलो आनी ताका म्हणलें, म्हजे फाटल्यान ये. आनी तो उठून ताचे फाटल्यान गेलो. तो घरांत जेवणाक बसलोलो आसतना सोबार 2 वसूलदार आनी वायट स्वभावाचे मनीस येवन जेजू आनी ताच्या शिसां बरोबर जेवणाक बसले. हें पळोवन फारिसेवांनी ताच्या शिसांक म्हणलें, 2 वसूलदारां आनी वायटव्यां सांगाती तुमचो गुरू जेवणाक बसला तें कितें? हें आयकून जेजून जबाब दिलो, बरी आसुल्ल्यांक न्हय पूण वायटाकारांक की वैजाची गरज. वचात आनी ह्या उतरांचो अर्थ कोण तो शिकात. म्हाका बोली नाका, दया जाय. दुबावावीण सुगुण्याक न्हय पूण अगुण्यांक आपोवंक हांव आयलां. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाकाणी तुका क्रिस्ता. प्रिदिमोगाच्या भावा भयणीनो, मार्साचो म्हयनो, आब्रिलाचो म्हयनो, मायाचो म्हयनो येतोच आमी आमच्या सर भोंवती नदर भोंवडायल्यार सुकी खडक जमीन दिश्टी पडटा. शेतां बाटांनी नदर भोंवडायल्यार सुकें आनी मेलोलें तण दिश्टी पडटा. उक्त्या दोंगरांनी नदर भोंवडायल्यार तेंच सुकें तण दिश्टी पडटा, मरूंक वेथोलें तण दिश्टी पडटा. पूण जेन्ना पावसाचो काळ लागीं पावता, जुनाचो म्हयनो लागीं पावता आनी एक बरोच पावस पडटा, तेन्ना 1 वा 2 दिसां भितर ही सुकी जमीन ओली जाता आनीक नवे कोंब भायर सरतात. हिरवे हरयाळी तण आनी कोंब भायर सरतात आनी सगळी सृश्टी नवी जाता. ग्रीनरी आनी सोबीत सिनरी पळोवंक सोबीत दिसता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयचो विशय देवा दर्शनाचो अनुभव घेवन भाग्यवंत फ्रांसिस्का भाशेन जेजूचे देवाचे राजाचे घोवाय जावया. आमी पवित्र पुस्तकांत नदर मारल्यार मेजूंक जायना तितले भाव भयणां ओस्तोऱ्यो ओ जायते मनीस देवाचो अनुभव मेळ्ळ्या उपरांत तांचें जिवीतूच दुसरें जालोलें आमकां मेळटा. एक धांवती नदर तळ्या असल्या ओस्तोऱ्यांचेर आनीक मनशांचेर मारुया. पयले सुवातेर ती समारितान ओस्तोरी त्या बांयशी उदक आयलोली. थंयसर जेजू पावन सोदता आनी तांची भासाभास जाता. जेजू तिचें जिवीत तिच्या दोळ्या मुखार दवरता आनी म्हणटा, हें तुका फायद्याचें न्हय. हांव तुका दाखयता एक नवो रस्तो. आनीक ज्या सुवातांनी न्हय त्या सुवातांनी जी खुशालकाय तूं सोदूंक भोंवता ती तुंय न्हय पूण हांव दाखयता तो रस्तो धरल्यार तुका मेवतली.
म्हज्या भाव भयणीनो, ताच्या उतरांतल्यान ती सारकीच बदलता. धांवन धांवन आपल्या जोम्याशी वेता आनी म्हणटा, म्हाका मेसियस मेळ्ळो, येवन धांवन धांवन येयात, ताचें आयकात. म्हज्या भाव भयणीनो, जिवीत दितलो रस्तो ती दोत्ता. जाकेउस नांवाचो मनीस जेजूक पळोवंक आशेतालो. जेजू ताका पळयता आनी म्हणटा, म्हाका आयज तुमगेर येवंक जाय. आनी तो खुशाल जाता आनी जेजूक आमंत्रण दिता. ह्या घरांत पावतूच जेजूच्या आसण्यानूच हो जाकेव अशें म्हणटा, हांवें चोरलां तांचें परत दिता. हांवें फटयलां नागयलां तांकां 4 फावटी हांव परतून दिता. हांव नवो मनीस जाता. आनी जेजू म्हणटा, आयज ह्या घराक आनी तुज्या जिविताक थारोवण मेळ्ळें. फुडें वचत जाल्यार मारिया मागदालेन, जिका धरून ते हाडटात, कित्याक पातो कोत्ता आसतना सांपडली. ह्या दारूण मनीस फातर गुंडे घेवन येतात आनीक तिचेर मरणाचें फर्मोण मारतात. जिवीक मारूंक ताका ते घेवन येतात, कित्याक असल्या पातकाक सांपडलेले मनशाक मरण फाव आसलें. आनी जेजू तांकां म्हणटा, तांच्या कोसेसाक हात घालून तुमी पळयात आनी तुमी तर सात्वीक प्रमाणीक जाल्यार तिचेर फातर मारात. ते आसा तशेंच परत वेतात. आनी तेन्ना जेजू तिका म्हणटा, बाय, तुका कोणेंच मारूंक ना जाल्यार हांवूय तुजेर मरणाचें फर्मोण मारिना. वच, तुजीं पातकां बोगसुलीं आनीक करिनाका. आनी येवच तरी नवें जिवीत घेवन त्या उपरांत आपलें जिवीत बदलता आनीक जेजूच्या मोगाक लबदता. मोगाच्या भाव भयणीनो, भाग्यवंत आगुस्तिनाची खबर आमी जाणा. तो प्रश्नांनी बुडलोलो, देव कोण तो जाणो जावंक सोदतालो, जिविताचे प्रश्नांत सांपडलोलो. जिविता उपरांत कितें आसा असल्या कडक प्रश्नांनी बुडलोलो आसतना जेन्ना ताका क्रिस्ती जिवीत मेळटा, सगल्या प्रश्नांक जबाब ताका मेळटा. तोय पातकी जिवीत जियेतालो, जेजूच्या मोगाक लबदता आनी आयज व्हड भाग्यवंत म्हूण आमी ताका पाचारता. आयज भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराची पोरबेक तयार करता आसतना ताच्या जिवितांत तेंच आमी पळयलें. तो नामना सोडूंक भोंवलो, संवसारी जाणवाय आपणावंक भोंवलो, पूण तातूंत ताचें फुडाराचें जिवीत दवरलेलें ना म्हूण ताका कळ्ळें. जेन्ना भाग्यवंत इनासान म्हणलें, इश्टा, आख्खो संवसार जोडीत पूण तुजोच आत्मो तुवें विबाडलो जाल्यार, ह्या उतरांनी तो आपलें जिवीत बदलता. म्हणटा, ताचेंच जिवीत न्हय, तो आपुणूय भाग्यवंत जाता आनीक जाय तेंचे आत्मे जेजू लागीं हाडून दिता. त्या उपरांत आयज पयले वाचपांत भाग्यवंत पावलूची खबर आमकां मेळ्ळ्या. तोच सांगता आपल्या जिविता वयर, हांव कसलो दारूण मनीस आसलोलो तुमी जाणात. हो भाग्यवंत पावलू एका दिसाक वडिलांची परवानगी घेवन दामास्काचे वाटेक आसलोलो, क्रिस्तांवांक पिडापीड दिवंक. तेन्ना जेजू ताका भेट्टा, कित्याक तूं अशें म्हाका कोत्ताय. इतलेंच ताका पुरो जाता. म्हज्या भाव भयणीनो, ज्या नेटान तो जेजूच्या पाटलावदारांक पिडापीड दितालो, त्या उदीक नेटान तो त्याच जेजूचो घोवाय जाता, जेजूक परगट्टा. आयज मातेवाच्या एवांजलांत आमी आयकलां, ओ माथ्यू जेजू ताका आपयता आनी ओ माथ्यू आपलें जिवीत बदलता. जेजूचो पाटलावदार जाता, जेजूक तो परगटूंक जिवीत कोचिता. आतां मोगाच्या भाव भयणीनो, 2 भाशेनी आमकां अनुभव देवाचो, ताच्या पुताचो, पवित्र आत्म्याचो मेळटा. ताचो पूत जेजू आमच्या दाराशी, जिविताच्या दाराशी येता. जशे परी सामारितान अस्तोरीशी तो आयलो, जशे परी भाग्यवंत फ्रांसिस्काक तो मेळ्ळो, जशे परी भाग्यवंत पावलूक तो मेळ्ळो. तो आमच्या दाराशी येता तेन्ना, आमच्या जिविताच्या दारार मारता तेन्ना आमी चतूर आसूंक जाय. उक्तें मन आसूंक जाय, उक्तें खाडीज आसूंक जाय ताका स्विकारूंक.
मोगाच्या भाव भयणीनो, दुसरे भासांनी तो आमकां भेटता जेन्ना आमी ताका सोदता. बागेंत अगुस्तिना भाशेन प्रश्नांनी बुडलोलो मनीस, तेच भाशेन आमच्या मागण्यांतल्यान, आमच्या कृपेच्या जिवितांतल्यान ताका आमी सोदूंक जाय. आनी जेन्ना आमी ताका सोदता तेन्ना हो त्रिएक देव, बाप, पूत आनी पवित्र आमकां मेळोवंकूच जाय. आतां ह्या त्रिएक देवाचो अनुभव मेळ्ळ्या उपरांत कितें आमकां कुणान दिश्टी पडटल्यो? पयले सुवातेर जेजूच्या काळजा सारके आमचीं काळजां जातलीं. बागेंत पावलो दारूण काळीज घेवन जेतालो, मोगाचें जेजूचें काळीज घेवन भोंवंक लागलो, जेजूक परगटूंक लागलो. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमचीं काळजां दारूण न्हय पूण दुसऱ्या सवें मोगाची जावंक जाय. आमचीं काळजां दुसऱ्याक बोगसोतलीं जावंक जाय. आमचीं काळजां दुसऱ्याक समजून घेतलीं जावंक जाय. आमचीं काळजां सगल्या आपुरबायेन भरलोलीं जावंक जाय. आमचें जिवीत जेजू भाशेन खालतें जावंक जाय. ह्यो जावन आसा सबार खुणा जेन्ना म्हाका देव अणभवूंक मेळ्ळो हें कळून येता. प्रतीच्या भाव भयणीनो, अशें आसतना आमी त्या पुस्तकांतल्या, पवित्र पुस्तकांतल्या अस्तुऱ्यांचेर, मनशांचेर नदर मारून ते बदलले, तांचें जिवीत बदललें, तेच भाशेन आमचेंय जिवीत बदलूंक देवाक उलो करुया. आमी आमचे वाटेन इल्लोसो वावर करुया आनी जरूर आमकां नवें जिवीत अणभवूंक मेळटलें. आयज हें म्हाका, तुका आनी समेस्तांक हांव दितां अशें जावं. देवाचें उतर आयकल्या उपरांत ह्या वेळार कांय मागणी आमी देवाक उबारतल्या. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या जिवितांत पवित्र सभेच्या मागण्यां वरवीं देवा अणभव खोलावंक आनी आपल्या हाताखाल आसलोले पोरजेक आपल्या जिविता वरवीं देवाचो अणभव दिवन तांचो भावार्थ गोट करूंक फावो ते उपाय घेवंक तांकां पवित्र आत्म्यांची जाणवाय मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आयज जायतीं आमची गोंयकार भाव भयणां गरीबसाणीक, बेकारपणाक, तशें अनितीक लागून चिंतेस्त आनी दुखेस्त आसात. तर आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी ह्या भाव भयणांचें दूख समजून घेवन तांकां आदार दिवन तांचें जिवीत बरेपणान भरूंक तांकां पवित्र आत्म्यांचो उजवाड मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. कुटुंबीक तशेंच समुदायीक मागण्यांतल्यान दूर एका भावार्थ्यान आपल्या जिवितांत देवा दर्शनांचो अणभव घेवंक आनी आपलें जिवीत तार्यार घालूंक सगल्यांक पवित्र आत्म्यांची कृपा मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. बागेंत फ्रांसीस शावियरा भशेन आमी जावन एकल्यान जेजूची बरी खबर काळजा मनांत आपणावंक आनी उतरां कोरण्यांनी जेजूक गोवायकी दिवंक आमकां पवित्र आत्म्याचें बळ मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. सोर पदवेदार आनी काकुत्सारा देवा, तुज्या आख्खे रचणेचो तूं अप्रिमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल
कश्टवतल्यां पासत तुका आमी प्रार्थोन उबारता. ती कोणवाळायेन आयकून घे. ही अवचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा निरंतर नाकाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदवतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आनी तुजे सोर्शें येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानांक एक गुणादीक वाशीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुज्या लागीं मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायके अधिकाऱ्यांक पोजेच्या बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. Amen. Deva utor, Hamigitla na kami sabab nila, sabab sabi, Chibidado Mogan Gini Bejanitu Papa Tuje Utur Mata Mogan Tuka Chibit Wapta Papa Tuje Utur Mata Mogan Tuka Chibit Wapta. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या प्रितीच्या बापा, तुज्या मानाक भेटूंक फरमायलाय ती पवित्र देणी मोवाळायेन मानून घे. तांचे वरवीं आमीच तुज्या दयाळ काळजाक मानशाक तुज्यो आज्ञा सदांच पाळूंक आमकां तुजे कृपेचें बळ दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. Amen. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे हासूं, तुमची सोबे हासूं, आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पोरांताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवा हासूया. अशें आमी करूंक पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोरपदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सोरकाडी आनी सोरता आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे दिनवासणेची तुका कसलीच गरज ना, तरी तुका आमी दिनवासताव जाल्यार हेंय तुजें आमकां आनीक एक देणें. आमच्या दिनवासणेच्या प्रार्थनान तुजी वडवीक बिलकूल चडना, तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमीच तुजे कृपेंत वाडत वेता. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दलबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बराबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. Povit, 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 dolbaraco, survespoitu, surgani samsar bolya, tuja boi baba, unsurgin kazoi soy, unsurgin
सर्वेस्पराचे नावे येता ताका सोय. Unsoy tuka soy soy. Unsoy तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र खोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक खोराराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गोट पोरगोटुया. तुझ्या कुर्सा आणि पुनर्जीवनपणावरवी तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास कोत्ता. अजिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समोर पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. फ्रांसिस्को आमच्या बागेवन बापाक, फिलिप नेरी आमच्या गोवळी बापाक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणांचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोड पडयोंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माय सांगाती, तिचो पोती बागेवन जुसे, बागेवन दोन दुतांनी सोडकाडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोरवंदोन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक. आमेन. आयज आमी करीत भाशेन कुटुंब सेवा केंद्र फॅमिली सर्वीस सेंटर हांच्या वावरा पासत मागता. आमच्या दर एका कुटुंबा पासत मागता आनी जितलीं भाव भयणां पिडेन कश्टवतात तांच्याय पासत आमी मागता. त्याच बराबर आमकां देवाचो अनुभव फावो जावंक आनी ह्या देवाच्या अनुभवान
जेजूचे गोवाय आमी जावंक पावंक आमकांय कृपा त्याच देवाची मागुया आनी त्याच जेजून शिकवलेलें प्रार्थोवन हे वेळार विस्वासान देवाक उबारुया. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां थाळणींत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सुरवायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत संस्कार आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावाटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी कशी पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मायमोगान शांती दिवया. Devace Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयलोली सगळीं आमी सुभागी. सोम्या, तूं म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सोरशिलो कोडसरूंक म्हाका केदींच दिवं नाका. Amen. आमचे मोदले कोण
कोणाक लागल्या आत्मा आमचो सगळो जाण गेला आमचो आत्मा तरिला देवा ध्यानेला आमची गाडी सोत्रिता देवा सोत्रिता आमचो आत्मा तरिला देवा ध्यानेला आमची गाडी सोत्रिता देवा सोत्रिता. प्रार्थूया. सोर पदवेदार देवा आमच्या दयाल बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या संस्कारांत वांटो दिवन तुवें आमकां संतोशान भरल्याय. तुज्या मोगाचे वेंगेंतली आनी आमच्या भाव भयणीच्या एकवटांतली वेगळी स्वरूप कदींच आमकां निर्मू नाका. हो उपकार आमी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. देव बरें करूं म्हणटा फादर रोलन लिन फेर्नांडीस हांकां, कित्याक ते पेडणे डिनरीचे वडील कशे आसात. पेडणे डिनरीचे प्रमुख जावन ते आनीक फिरगोजींक हांगसर आजीर करतात. तर त्या गांवांक ते हांगसर आजीर करतात. तर हांव तांकां चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा हे मीस भेटयल्याक आनी प्रवचन करून तुमची काळजां उर्बेवंत केल्लीं आसा. आनीकूय पाद्रींक हांव देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक ते ताचे बरोबर हांगसर आजीर आसात एके वतीन. मायना कोरगांवचे फादर जुझे जॉन एस्ट्रोसियो, मांद्रेंचे जुझे गोमेस, मोर्जींचे फादर फ्रांसीस सुनील फेर्नांडीस, पेडणेचे जोस्वॉल्ड रॉड्रिगीस, केरींचे फादर थियो जुझे फेर्नांडीस, तिरेकॉलूय तेच पळयतात फादर थियो जुझे फेर्नांडीस, तोर्मास सिरान जोखी रिबेलो, तुवें वाय दोंगोर, रिचर्ड कोरिया ह्या सगळ्या पाद्रींक हांगसर एके वतीन आजीर जावंक ही संदी मेळिल्ली आसा फादरीचे उद्देशी. आनी तांचे वरवीं तुमकां सगळ्या जाणांक त्या गांवांनी जियेतेल्यांक सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आमकां हें करचें पडलें ह्या वर्सा, कित्याक कोवीड पॅन्डेमिकाक लागून MHA गायडलायन्सान सांगलां थोड्याच लोकांक तुमी घेयात. हांगसर तुमी हजारांनी येताल्यात, कशें म्हणून तुमकां आडावंक जाता म्हज्यान. तर एक मातशें अशें केल्लें आसा, मीस तुमच्या घरांत पर्यंत आमी हाडलेलें आसा आनी तुमी हजारांनी घरांत सावन पळयतात आनी भाग घेतात. म्हणून तुमकां सगळ्या जाणांक हांव वाखाणटा, देव बरें करूं म्हणटा. हांगसर हें मीस करच्याक आमकां खूब जाण मदत करतात. पयले सुवातेर आल्तार सगळी मांडावळ करच्याक, गायन करच्याक, वाचपां करच्याक हांगसर तरणाटी येवन हें सगळें करतात. हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा. त्या भायर हें तुमकां दाखोवच्याक मिडिया आसा, AE मिडिया, GC मिडिया, ती सगळीं जाणां वावुरतात. त्या भायर दर दिसा मिसां तुमकां वेगळे वेगळे चॅनलांचेर पळोवंक जाता. आमचें म्हणणें हितून बाजिलिकाचें YouTube चॅनल आसा, ताचेर तुमच्यान सदांच पळोवंक जाता आनी सदांच तुमी पळयत आयिल्लीं आसात. त्या भायर आर्च डायसिसन चॅनल आसा, थंयसर तुमच्यान पळोवंक जाता. GC TV, CCR TV आनी वेगवेगळी TV चॅनल्सां तुमकां दाखयतात. तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी आतां आमी उबी रावन ह्या नोयनाच्या मागण्यांत भाग घेवया. फादर तुमकां रेलीक उबारून बेसांव हे परीन दितलेत.
बागयोंत फ्रांसीस शेवेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचतांव आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जोण एकल्यान आपणाक जाय तें बागयोन फ्रांसीस शेवेरा कडेन मागचें. आमचे उतरेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोबें बापाक वाकाणटाव. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सव्य असो. आनी सोर पदवेदार देव, बाप, पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन, ताच्या अनुभवान ताचेच गोवाय जावंक फ्रांसिस्का भशेन तुमकां धाडटा. देवाचे बरोबर उपकार. Samadu